आयज हें अचानक अचानक म्हणया नाका आमी गेल्या वर्सा हेच्याहून वायट अनुभव आमच्या जुव्या वयल्या लोकांक आनी थिवी कॉन्स्टिट्युएंसीतले वो जो शापोरा बेल्टाक जे लोक कामुर्लेच्या पोतान टील कोलवाळे रेवाडे नादोडा आनी टील पिर्णा मेरेन आहा. हांव आतांच कामुर्ले वचून येयल्लो आहा. अक्षरशा रस्त्याचेर म्हणजे घरां रस्त्याच्या दोनूय बाजूक आहा कामुर्ले तारीर आनी रस्त्याचेर स्वता म्हाका सुद्दां व्हडयेन वयचो पडला. हय पोनयान बसून वयचो पडला. सो ही स्थिती आहा. मागीर आमी चिखले पयला जाल्यार चिखले उदक भरला, मानशेर उदक भरला, मानशेर गाडयो यो वच करपाक मेळना. अश्यो सगळ्यांक ही स्थिती आहा. पूण वायट दिसता अशें की मामलेदार आनी सगळे हांगासर येवन गेले. हांवें आतां कामुर्ले तलाटी पयल्ले रिपोर्ट करता. पूण सगळ्यांक जर खबरदारी करपाचे जे डिपार्टमेंट आहा, जे WRD डिपार्टमेंट आहा, डेप्युटी कलेक्टर आसतले, हेंच्यांनी वेवस्थीत खबरदारी करपाक जाय आसली जी करूंक ना. ताका लागून म्हाका दिसता ही स्थिती ही पोरुच्यानूच उदक येता. हें अशें पयलीं उदक येयनासलें. धरणाचें जर तुमी उदक सोडटा जाल्यार अवश्य लोकांक इंटिमेट करपाची गरज आसता आनी लोक प्रतिनिधीन
हाची फुडाकार घेवन सगळे लोकांक लोक आपले कशे वाटावतले, कारण म्हाका खबर आहा ह्या जुव्या वयले हांगासरल्या गेल्या वर्सा सगळे लोकांचे ज्यो वस्तू आसल्यो सामान आसले अचानक सारके बर्बाद जाल्ले, घरांत चिखल भरलेलो, आनी ह्या दिसांनी तर चवथीचे दीस येता, गेल्या वर्सा अशेंच आसले। सो सरकारान म्हाका दिसता ह्या लोकांक आजुनूय नुकसान जाल्लें आहा। कामुर्ले गांवांत सगळ्या लोकांच्या घरांत उदक गेल्लें आहा, हांव स्वता पळोवन येयल्लो आहा। चिखले तुवार गेल्ले आहा, तुवार म्हणजे सकाळ चिखले हांगासर उदक गेल्लें आहा। मानशेर लोकांच्या घरांत उदक गेल्लें आहा, रेवाडे मानशेर। ह्या लोकांक सरकारान बेगींतल्या बेगीन नुकसान भरपाई दिवची। गेल्या वर्सा थोड्या लोकांक दिल्या, थोड्या लोकांक दिवंक ना, आजुनूय थोड्या लोकांक मेळोंक ना। दुसरो पावस येयलो आनी जे खबरदारी घेवपाक जाय सरकारान, जे सरकाराक खबर आसता केन्ना उदक सुट्टा, हें आयज आमी न्हंयचें उदक जें व्हांवता हें अशें आमी केन्ना पळयना, पूण अवश्य हेंच्यांनी धरणाचें उदक सोडलां पूण लोकांक काळोखान धरून। सो हेतून सरकाराचे आनी सरकारी ऑफिसरांची खुबशी चूक आहा, ही हेज्या फुडें तेंच्यांनी करचें न्हू, कारण लोकांच्या जिवा कडेन खेळो नाकात। हें कशें पळयलें की आमदारान अशें पयलें येवपाक जाय पूण आमदार दिसती पडना। म्हाका कांय खबर ना, पूण हांव सदांच थिवेकारा वांगडा पयलींसुनूय आहा, आमदार आसतनाय आहा, आमदार जावच्या पयलीं आसलो, आयज आमदार ना, आयज आहा आनी हेज्या फुडेंय आसतलो। हांव तेजेर कांय कॉमेंट करना। मॅडम, हे पावस हे इतलें उदक कशें येता हिंगा एक्झॅक्टली? जेन्ना पावस चड लागता पळय तेन्ना हें उदीक भरता, पूण हेच्या पयलीं केन्ना येवना। लास्ट इयर सेम डेट 4th-5th स्टार्ट जालें, ते हे वर्सा 8th स्टार्ट जालें भरपाक, पूण सकाळीं मामलेदार बीन येयलो, पूण ते म्हणटा आमकां अजून कांय पावूंक ना। पूण लास्ट इयर जी हे जाले पळय तशें ओनू सांग जायना, मातशें तेंच्यांनी मातशें हे प्रिकॉशन घेवपाक जाय। सद्याक आमदार आसा तो पळय तो कितें करता हांगा? अजून कांय हांगासर येवंक ना, लास्ट इयर पसून तो हांगा येवंक ना, फक्त पुला वर्सानूच परत गेल्लो। मागीर सगळें जाल्या उपरांत मागीर उदीक गेल्या उपरांत मागीर येयलो। तेच्या पयली दिसा भाई पयले दिसा येयलो, तसोच आतांय बीन पयलीच भाई येयला हांगासर। आनी हिंगा कितले त्रास जाता तुमकां हे उदक वाडलें म्हणटकच? कित्याक भुरगीं आसा, सगळे जाणटे आसा, जाणटी बीन आसा, पोरूं आमकां कांय करूंक मेळोंक ना, पूण ओनू तेंकां आमी पयलींच शिफ्ट केलें आसा। आनी घरान बीन सगळें खूब इवाड जाल्लो पोरूं, आमचें कांयच उरोंक नासलें घरान, खाणा जेवणाचे तर स्लीप सगळे लोकांचे कपडे कोणाचे हे फर्निचर बीन सगळें पिड्ड्यार जालें। हेज्याक उदक आनीक वाडटा, घरान उदीक बरें खूब जाता। आनी रातचें मागीर कित्याक रातचें हिंगा काळोखान आनीक त्रास जाता? काळोखान आनीक त्रास जाता, कित्याक स्ट्रीट लायटी बीन सारक्यो पेटना आनी कांय कळना, आनी ओन्ली 1 वे आसा, ते ओन्ली ब्रिज आसा। आमकां खूब त्रास जाता, पूण भाई आमकां आसा तो पर्यंत भंय दिसना। आतांच भाभी येवन गेली, आतां भाई आनी भाभी दोगां वांगडा परत येता हांगा, सो सेकेंड टायम जाली आतां भाईची आयच्या दिसा। ओके।